4 कप तांदूळ घेताले. हे 2 वताक सुकयल्या बरे. मिक्सरान घालून रवो करून घेता. गरे घेतल्या तेजो रोस काडपाक जाय. पिकणां काडपाक जाय पयलीं तेजी. चाळणीर धरून मॅश करून तेजो रस काडपाक जाय. 3 कप रस आसा. 2 कपां सोय घेतल्या. उदक इल्लें घालता आनी वांटून घेता. वेलची घालता आनी वांटून घेता. सोय 2 कपां घेतल्या आनी वांटल्या. सोय वांटल्या ती 2 कपां आनी 5 कपां उदक घातल्या म्हूण टोटल 7 कपां घेतल्या. गऱ्यांचो रस 3 कप येयला तो घालता. गोड घालता 2 कप. काजूच्यो बियो घालता. मीठ घालता चवी पुरतें. अशें धवळीत रावूंक जाय. बरो खतखतो येवंक जाय तेका. असो खतखतो येवपाक जाय. आतां हो तांदळाचो रवो काडला तो घालपाक जाय. गॅस बारीक दवरूंक जाय. असो साळीत जावंक जाय मागीर तो सुको जावन येता. जालो तो. आतां ते दुसऱ्या तोपान काडटा. तूप लावन दवरूंक जाय तोपार. काडटा आतां तो. बारीक गॅस करून 15 मिनटां दवरूंक जाय शिजोवंक. थंड जातकूच मागीर उलटी करून कट करपाक जाय. आतां कट करता तेका. गऱ्याची भाकरी रेडी. व्हिडिओ आवडलो लायक, शेअर आनी सबस्क्राईब करा.